तरी आतां न्यू केसीस रजिस्टर जाल्या म्हणून आयकल्या. सद्या कशें कितें कोण? आमी पयली एक केस रेजिस्टर केल्ली, तेतून इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी काल आनी दोन केसी रेजिस्टर केल्ली आसाय अगेन्स्ट the accused आनी आमी मुखाल्ले आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. खंयच्या अंडर केसी रजिस्टर केल्या तेका? ते डिफरंट डिफरंट सेक्शन लायिल्ले आसाय आमी आनीक आमी त्या सेक्शना अंडर केस बूक केल्ली आसाय. आनीक आमी सगळे एंगलान आमी तेजें इन्वेस्टिगेशन करतले with the help of scientific aid आनी सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी केस करतले. आनी म्हाजी एक हें रिक्वेस्ट, अशें कोणी आसा जाल्यार आमकां आनी कोणी इन्फॉर्मेशन दिवचें आनी ती आमी कोणाचीच हें सिक्रेसी दवरून आमी हें करतले आनी आमकां आमी प्रायोरिटी हेजेर आमी इन्वेस्टिगेशन करतले. आनी खंय येवपाक शकता केसीस? पळया, आमी सद्याक पळया. अजून एक आमी तीन केसी केला न्हू, आनी कोण येयले जाल्यार आमकां मातशें बरें पडटलें. सर, अंडर पॉस्को एक्टाचेरूय इन्वेस्टिगेशन चालू आसा? सगळे, हय, सगळी एजंट चालू आसा, ती करतले. Thank you, thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.